स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीस. हांव पयलीं सुवातेर आमच्या WR मिनिस्टर सर सुभाष सराक काल जातान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच चीफ इंजिनियर AE JE हांगा सगळ्या जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे काम करता तांकां हांव काल जातान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना आमचे कोर्टालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं कामां जालीं आनीक स्पीकर सांगपाचें म्हटल्यार WRD ऑफिस जे मुरगांव तालुकान आसोंकूच ना तेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केलो WR मिनिस्टराक सराक लागीं तशेंच CMा लागीं. ताणें ताबडतोब आमची कोर्तालीं गांवांत जे कोर्तालीं विलेजान हें आमकां WRD ऑफिस हाडून दिलें. ताका लागून हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी जायतीं ड्रेनेज आसल्यो ज्यो ओल्ड ड्रेनेज ज्यो केन्ना क्लिनूय जावंक ना त्यो आमकां ताणें करून दिल्यो. ताकाय लागून हांव परत आमच्या शेतकारांकूय बी आमकां बेनिफीट जाल्लो आसा. ताका लागून हांव आमचे फूल कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं केलोसी विलेज पंचायत, कोर्तालीं विलेज पंचायत, सांकवाड विलेज पंचायत, कांसावली विलेज पंचायत, बेलसांव विलेज पंचायत हे सगळे आमची जी बारीक बारीक जी कामां आसली ती आमकां करून दिल्लीं आसा. तशेंच स्पीकर सर, हालींच आमचे कोर्तालीं जे आमचे टेनंट एसोसिएशन आसा जे आमचे फार्मर्स आसा थंयसर आमचे 2 टेंडर जाल्या आनी ते ऑलरेडी टेंडर जावन 98 लॅक्साचे 2 टेंडर जाल्या. हे ऑलरेडी आमचें काम स्टार्ट आसा. आनीक तशेंच आमचो कोर्तालीं मार्केट कॉम्प्लेक्स टू बांदेकुरीस हांगासर एक टेंडर जाल्लो आसा. तोवूय म्हाका बूक ऑर्डर दिवंक ना पूण हांव मागतां जाता तितले बेगीन आमच्या सरान तो बूक ऑर्डर दिवची. स्पीकर सर, तशेंच आमचे सांकवाडे जे बांदोडे हांगासर रिटेनिंग वॉल हे 1 करोडाचे सुमार काम जाल्लें आसा. ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. स्पीकर सर, आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे कोर्तालीं कमदार टेनंट एसोसिएशन आसा आनी 245 टेनंट आसा आनी ताचो हांव चेअरमॅन आसा. 1994 टील डेट हांव कोर्तालीं टेनंट एसोसिएशनाचो चेअरमॅन आसा. आनीक हांगासर आमकां जेन्ना जी आमची मानस आसा आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातालो. जेन्ना एक टायम अशें दिसतालें की तेन्ना पयलीं आमचो वुडन स्विस गेट आसली तेन्ना केन्नाय उदक देर फुडोन उदक भितर शेतान येतालें तेन्ना आमकां भिरांत दिसताली. आतां हालीं दिसांनी आमकां सरान आमचो 2 जे फायबर गेट जे आमकां घालून दिल्लेले आसात हांव खबरच काल जाता देव बरें करूं. प्लस ताणें एक ऑप्शन आमकां दिलां जेन्ना आमची ती लाबी ते फायबराची लाबी बी घाल्या आमकां कसलें टेन्शन ना. ताका लागून हांव सराक काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, हालींच एलिक्यू जेन्ना एलिक्यू स्टार हांवें घातलेलो क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना सुभाष सरान आमकां एक बरो कॅन्सर वॉर्ड आमची जी स्प्रिंग आसा ती आमचे सेंट्रल लोकेशन आसा जावं पेडणे टू काणकोण आमचे दाबोलीं एअरपोर्ट आसा आनी ट्युरिस्ट आमचे कितलेच येता. ताका लागून आमकां बरें एश्युरन्स दिल्लें आसा सरान जेन्ना हो प्रोसेस चालू आसा कॅन्सर वॉर्ड स्प्रिंगेचो 13 करोड ताचो एस्टिमेट जाला आनी सरान सांगलेलें आसा 2 ते 3 म्हयन्या भितर हो प्रोजेक्ट आमकां दिता म्हणून. हांव मागतां जाता तितले बेगीन हो आमकां प्रोजेक्ट आमकां घालून दिवचो म्हणून. स्पीकर सर, आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 व्हडली आमची एक नावता लेक आसा तशेंच आमची एक व्हडली पोंय आसा. पोंयचे ऑलरेडी आमकां 91 लॅक्स हो टेंडर जाल्लो आसा. हांव मागतां जाता तितले बेगीन सरान हो वर्क ऑर्डर दिवची. तशेंच डिसिल्डिंग जे नावता लेक आसा होय अंडर प्रोसेस आसा. हांव मागतां होय आमचो जाता तितले बेगीन जावचो म्हणून. तशेंच केलोसी जे केलोसी गांवान आमचे विलेज आसा थंयसर एक स्विच गेट एलोंग विथ वॉल एंड बंड्स ही ऑलरेडी हो टेंडर जालो आसा होय 98 लॅक्साचो. हांव मागतां सरान जाता तितले बेगीन ही वर्क ऑर्डर दिवपाक. स्पीकर सर, आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर क्लीन जातलो जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या WR मिनिस्टर सरा लागीं हें करपाक शकता. कित्याक आमची जायती जे आमचे नाला आसात जे व्हडले नाला आसात आनी म्हाका ते क्लीन केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे कोर्तालीं भरपूर क्लीन जावपाक शकता. ते नाला म्हणल्यार स्पीकर सर वरान टू थाणा एक व्हडलो नाला आसा. तशेंच ज्वारीनगर टू शिंदोळी सांकवाळ होवूय एक बरो व्हडलो नाला आसा. तशेंच झरी ज्वारीनगर टू वेलसांव मागीर आमचे कोर्तालीं मस्जिद टू कोणसुआ वेलसांव नाला आसा. तशेंच आमचो जिना टू रायगड केलोसी विलेज होय व्हडलो एक नाला आसा. हांव मागता हे आमचे
नाला जाता तितले बेगीन क्लीन केले जाल्यार आमकां आमच्या लोकांकूय बरें जातलें. तशेंच बिकॉज लास्ट आमचे वेर्ना जे फॅक्टरी आसा जे बोरवेल जाता जाल्यार आमच्या मार्च एप्रील मेयान हे आमकां सारक्या लोकांक उदक मेळना हांगा परमिशन दिवपाचें बंद करपाक जाय. थँक्यू सर.